सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां आपयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान आमच्या बापान आमकां आपयल्यान आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्यान. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. इमिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं. सुरवातेकूच आमच्यो चुक्यो आमी ओळखून घेवया आनी काळजांतान देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो डोपराध. एपासत बागीवोन सदांच आंकवार मारी सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. आयच्या मिसाचें इंतेसांव ही मिसाची भेट हांव पेद्रू फालेऱ्यो आनी कुटुंब तांचे पासत भेटयता. केरीत भाशेन पेद्रू फालेऱ्यो हाका सासणीक जिवीत स्वर्ग फावो जावंक हे मिसाचे भेटेन मागता. तेच परी हे मिसाचे भेटेन आमी मागुया. मिस नेनेन्शिया फेर्नांडीस बरी भलायकी, लग्नाचो दीस समारंभता रेमेडियो आनी वासंती वास, जुल्म दीस समारंभता रोजारियो आल्मेडा, मास्टर नॅश पेरेरा, नेविशा पेरेरा. तेच भाशेन बरी भलायकी के अनिकेत डायलन आनी ताच्या कुटुंबाक. तेच परी आमचीं इंतेसांवां आमच्योय गरजो ह्या वेळार मनांत हाडुया आनी बाबार्थान कोतकोत्यान देवा मुखार आमी दवरुया. कोणवाल्या बापा, आमच्या मागण्याक दयेन कान दी आनी आमकां भेट दिवंक येतोल्या तुज्या पुताचे कृपेन काळोखान बुडतल्या आमच्या काळजाचेर तुजो सर्गीचो उजवाड फांकय. हे आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवेन जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. लोकोंटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आपले दोळे उबारून बालामान इस्रायल पोचेक देखली. तिणें कुलां पोरमोणे मैदानार तंबू ताणलोले. देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी ताणें आपली कविता उचारली. ताणें म्हणलें, बियोराच्या पुता बालामाचें बाकीत, पयस पळयतल्या मनशाचें बाकीत, देवाचें उतर आयकतल्यांचें बाकीत. सर्वेस्पोत दाखयता तें तो पळयता. तो देवाक कडलो जबाब घेता आनी ताचे दोळे उगडटात. जाकोबा,
कितलें सोबीत तुजें तोंबू, इस्रायेला कितलीं सोबीत तुजीं गोरां. पयस विस्तारलोल्या फालक्या सारकीं तीं, न्हंयचे देगेर फुलतोल्या बागां सारकीं, सोर्वेस्परान रोयलोल्या रोखतबोळां सारकीं, उदकां लागसोल्ल्या देवदार रुखां सारकीं. ताच्या कुळांतलो एक वीर उत्पन्न जाता, हिशोब नासलोल्या पोरजांचेर तो राज चलयता. तांचो राजा आगागा परोस व्हरतो, ताची राज पदवी चडत चडत वेतोली. आनीक एक बाकीत ताणें उचारलें. ताणें म्हणलें, बियोराच्या पुता बालामाचें बाकीत, पयस पळयतोल्या मनशाचें बाकीत, देवाचें उतर आयकतोल्यांचें, बोव वोत्त्या देवाची जाणवाय घेतोल्यांचें बाकीत. सोर्वेस्पोर दाखयता तें तो पळयता, तो देवा कडलो जबाब घेता आनी ताचे दोळे उगडटात. हांव ताका पळयतां पूण आतां न्हय, तो म्हाका दिश्टी पडटा पूण लागीं न्हय. जाकोबांतलें एक नोकेत्र फुडारीपण चलयता, इस्रायलांतली राजकाटी उपजोता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब, तुजें मारोग म्हाका दाखय सोर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोर्वेस्परा, तुजें मारोग म्हाका दाखय. तुज्या सोडटाच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. जबाब, तुजें मारोग म्हाका दाखय सोर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तुजी काकलूट विसरूं नाका सोर्वेस्परा, तुजो पुर्विल्या काळाचो मोग मनांत दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सोर्वेस्परा, माये मोगान म्हजो उगडास कोर. जबाब, तुजें मारोग म्हाका दाखय सोर्वेस्परा, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. उद्गार. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. तुजी काकलूट आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू देव मंदिरांत वचून शिकयता आसतना मुखेल याज्ञिकांनी आनी लोकांच्या वडिलांनी लागीं सरून ताका विचारलें, खंयचे सत्तेन हें तूं करताय आनी कोणें ही सत्या तुका दिल्या? जेजून परतीपाड केलो, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचारता, तुमी तें म्हाका सांगशीत जाल्यार खंयचे सत्तेन हांव हें करता तें हांवूय तुमकां सांगी. जुवांचें स्थान खंयतान आयलें, स्वर्गांतावन वो मनशांतावन, आनी ते आपणाचेच भितर अशें फुरफूंक लागले,
आमी स्वर्गार्थान म्हणल्यार तो आमकां म्हणटलो. तशें जाल्यार कित्याक तुमी ताचें सोत मानलें ना? पूण आमी मनशांतान म्हणल्यार आमी लोकांक भिवंक जाय, कित्याक सगळीं जुवांवांक प्रवादी म्हूण मानतात. देखून जेजूक परती पाडून तांणी म्हळें, आमी नकळो. आनी ताणें तांकां सांगलें, खंयचे सोत्तेन हांव हें करता तें हांवूय तुमकां सांगिना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल बाबा भयणांनो, आयच्या वाचपांतलो आमी 2 संदेश आमकां घेवया. आयच्या पयल्या वाचपाचो मुखेल संदेश आमकां म्हणल्यार दुसऱ्यांक वायट करपाचें सोडून बरें करप, बरें चिंतप, बरें आवडप हें गरजेचें. हें की देवाक मानता म्हूण पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा. लोकगोंतीच्या पुस्तकान 22, 23 आनी 24 आनी 24व्या आवेस्वरान आमकां बालाकाची खबर मेळटा. आनी हो बालाक म्हणटा तो मोहोबाचो राजा. हो राजा आनी इज्रायल पोरजेक पडो नासलोले. इज्रायल पोरजा बरी मजबूत घोट जाता, उदारप तांचे सगळें बरी वस्तू दिसती पडटा तें पळोवन बालाक राजा बालामाक आपयता. बालाम हो भक्तिवंत मनीस, ताका आपयता आनी राजा बालामाक सांगता, वच आनी जंय इज्रायल पोरजा आसा ते पोरजेक शिराप घाल, वायट तांचेर माग. बालाम वसोंक सोदिना, इज्रायल पोरजेचेर शिराप घालूंक सोदिना. राजा ताका बऱ्यो वस्तू बासायता, ग्रेस्काय बासायता, तरी पूण तो वचोंक सोदिना. पूण राजा जबरदस्ती करतात म्हणटच तो वेता आनी वेताना म्हणटा, देवाक जाय तें हांव थंयसर करतलो, देवाक मानता ते भाशेन हांव थंयसर करतलो. बालाम वेता आनी जेन्ना इज्रायल पोरजेक पडयता, इज्रायल पोरजेचेर शिराप घालचे सुवातेर इज्रायल पोरजेक बरें आवंडेता, तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आनी तांचे वरवीं फुडाराक कितें जातलें तेंय बी बाकीत करता. आनी ही वागणूक देवाक ताची मानता. देखून हांव म्हणटालो, आयच्या पयल्या वाचपाचो मुखेल संदेश दुसऱ्यांक वायट न्हय पूण दुसऱ्यांक बरें करुया, बरें आवडुया, हें की देवाक मानता. आयच्या शुभ वर्तमानांतलो मुखेल संदेश म्हणल्यार सोत जाणां जावन ओगे रावप ओ नोको जालनासतना वागप, ही चाल देवाक जेजूक मानना. आयच्या शुभ वर्तमानान कांय मनीस जुदेव धर्माचे वडील जेजू मुखार एक प्रश्न घेवन येतात. आनी प्रश्न म्हणल्यार ते जेजूक विचारतात, तूं खंयचे सोत्तेन ओ कोणाचे सोत्तेन अधिकारान ह्यो तूं वस्तू करता. आनी तांचें खोटें मन पडोवन जेजू तांकां आनीक एक प्रश्न घालता. तुमच्या प्रश्नाक हांव जबाब दितां, पूण पयले तुमी म्हज्या प्रश्नांक जबाब दियात. जुआंवचो बावतिस्म खंयतान आयलो, स्वर्गार्थान ओ मनशांतावन. आनी हे मनीस धर्माचे वडील भासाभास करतात, जबाब जाणात ते, पूण लोकांक भिवून जेजूक सांगतात, आमी नकळो. सोत कितें तें जाणात ते, पूण सोत सांगिनात, ओगे रावतात, नोको जाल्ल्या भाशेन रावतात. ही बी वागणूक जेजूक मानना. ताकाच लागून जेजूय तांच्या प्रश्नाक मागीर जबाब दिना. हांवूय तुमकां जबाब दिना म्हणटा. म्हत्वाचो संदेश आमकांय बी, कित्याक जायते पावटी आमी सोत जाणो आनी सोत जाणा आसतना आमी ओगी रावता ओ आमी नोको जाल्ले भाशेन वागता. एकूच आमी उदाहरण घेवया. आमचे समाजीक गोंयची परिस्थिती. फाटल्या दिसांनी
जायत्यो चळवळ जाल्ल्यो आमी आयकता. कोळसो नाका, डबल ट्रॅकिंग नाका, झाडां कातरूप नाका. आनी हेंय बी आमी आयकलां हे प्रोजेक्ट तर गोंयांत आयले जाल्यार कितले गोंयकारांक आनी गोंयांक मार बसतले ते. सोत आमी जाणा. सोत जाणा जावनूय बी घोडे जावं येता आमी ओगी आसा ओ आमी नॉको जाल्ल्या भशेन ओ म्हाका कित्याक पडलां, म्हज्या बाटांतल्यान कांय डबल ट्रॅकिंग वचना, म्हज्या बाटांतलीं कांय झाडां मारिनात. असले घोडे म्हाका कित्याक पडलां, आमची वागणूक जावपाक येता ओ हांव सोत जाणा पूण हांव ओगो आसा. कित्याक भिरांत तांकांय भिरांत आसलोली, म्हाका भिरांत आसा. हांवें तर हाजेर ताळो तर उबारल्यार म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबान कितें वायट जायत. दुसरो म्हत्वाचो संदेश शू वर्तमानान जेजू दिता, सोत जाणा जावन नॉको जाल्ल्या भशेन वागूंक आमी फावना, ओगे रावूंक आमी फावना. खेरीत भाशेन आयच्यो दोनूय शिकवण्यो आमच्या जिवितांत वेव्हारान घालूंक खेरीत करपा म्हाका आनी आमकां सगल्यांक मागुया. निर्मळ पेटुंड्या सोऱ्याची सोम्या शिजून ती गोडलोली. ताचे कोण आपले मासरोग ताणे पोसूंक आमच्या ओतम्यान. एक फूट करूंक जेजूक बोळये आमच्या काळजाची भेट करता. बापा मानून घे काने तुज्या मानाक समोर पिता. म्हज्या बाबा भयणानू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेक पबीत सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सुर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं देणी एकठांय करून आमी तुका वपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. ताचे वरवीं तुजी कोरी भोक्ती हे संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबादता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापूळ घेवन पयले पावटी आमचे मोदें आयलो तेन्ना ताणें तुजी पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केली आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतो येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी उचारता. पवित्र
पवित्र पवित्र दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सय उंच सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनोत जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोत जिवनपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती बागीवन दोरम दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां आमेन आयज देवाचें उतर आमकां दुसऱ्यांक वायट न्हय पूण दुसऱ्यांक बरें करूंक दुसऱ्यांक बरें आवंडूंक आमकां आपयता आयज देवाचें उतर आमकां सोत जाणो जावन सोत नोको जाल्ल्या भशेन वागूंक न्हय ओगे रावंक न्हय पूण सोत जिवंक आमकां आपयता हे परी जिवंक केरीत कृपा आमकां सगळ्या हे मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेट पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सडोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकुटकोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा काळजांत तूं आयलाय तुज्या ह्या पवित्र आसने पासत तुका आर्गां दिता. ह्या आसन्या वरवीं तुजो खरो गोवाय जावंक तूं म्हाका तुजे कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत तुका दिनवासता जेजू. असलीच कुरपा आमची पोरजां आशेता जांकां तुका शेवंक मेळना. हे आमचे पोरजेक तुजें ओत्मीक दर्शन दी आनी जेजू तुका शेवल्ल्या परी आमचे पोरजेक भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. जय जयकार तुका जेजू. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाबा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान अतीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सुर्गीच्या वस्तूचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्याक लोभ दिवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळय म्हूण मागता. तुज्या प्रितीवन पुता जेजूचे नांवी. आमेन. जेसूरशी आयल्या दोनया ओजो तुजी मागो Aitor tusa somestaci doin bag
तुजे सरशी आयल्या दोनया मागूंक तुजी मोजत आमकां आयक दोनया आमची जाप आनी बागोय आमची गरज तूच आमचो देव तूच आमचो सोमी दोनी हें वळखून जेजू आमची मान बागोवन तुका आमी नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा नमस्कार आमी तुका करता मोग आमचो तुका दिता तुज्या मोगान तूं आमकां विंगयताय तुज्या मोगान तूं आमकां राखताय सांबाळटाय तुज्या मोगान तूं आमकां पेकयताय सोगोट तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तुका वाखाणटा रोजारियो आल्मेदा नॅश पेरेरा नेविशा पेरेरा तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या रेमेदियो आनीक वासंती वाज हांचे पासत आमी तुका आर्गां दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा ये वेळार आमी बरी भलायकी मागता नायनिशा फेर्नांडीस तेच परी केय आनी कीत हांकांय बरी भलायकेन बोर डायलन ताकाय बरी भलायकी दी पिडींतलो बरो कर म्हूण आमी मागता उबारता जेजू तुका दर एक आमची भाव भयणां जाणी आपणा पासत मागूंक लायला भलायके पासत कुटुंबा पासत हेर तांच्यो गरजो आसात ती तांचे पासत सगळ्यो गरजो जेजू तुका उबारता पिडा कश्ट प्रश्न सगळ्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजें उमोडीक रगत वारय सगळें तुवें दिलें हें समजून आमी जेजू तुका वाखाणटा तूच आमचो जिवो देव जिव्या देवा तुजी आमी तुस्त गायता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिनवासा जिव्या देवाक वाखाणटा
हे वेळार तुका उबारता दर एक कुटुंब वेगवेगळ्या प्रश्नांनी भरलेलो. घोव बायलांचे प्रश्न, भुरग्यांचे आवय बापायचे प्रश्न, शेजाऱ्याचे प्रश्न, भाव भयणाचे प्रश्न, कुटुंबाचे प्रश्न जेजू तुजे मुखार घालता. हे वेळार जी कुटुंबां वेगवेगळ्या कारणाक लागून वळवळटात जेजू तुजे मुखार आमी उबारता. जेजू मोगाडा दर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार दर एका कुटुंबाची जेजू पिडा तुका उबारता. तुजे उमडीक रगत जेजू ह्या कुटुंबाचेर शिवराय आनी रोगता वरवीं ह्या कुटुंबाक धुवन काड. तांची शांती परतून दी जेजू. तांकां तुजे कुरपेन भर. हे वेळार वेगवेगळी भाव भयणां आमचे बर्थडेची जी पिडेंत आसात तांकां उबारता जेजू. फ्लोरिंदा, जोकी पेरेरा हो आमचो भाव, तेलमिनिया ग्रेशियस ही आमची भयण. हेर आमची भाव भयणां जी वेगवेगळ्या पिडेंत वळवळटात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. हे वेळार उबारता जेजू तुका आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. दर एका भाव भयणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. उबारता तुका आमचे बोडदेचो वाठार, आमचे गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजे उमळीक रगत शिवराय आनी तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो आख्खो संवसार पेकय. जेजू तुज्या हातान आमचो जीव प्राण घालता. तूंच आमचो आसरो हें आमी वळखता जेजू. आनीक तुज्याच मोगान आमकां राख. तुज्याच हातान आमचें जिवीत आमी घालता. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेंत म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेंत म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. जेजू तूं मोग जीवो, ओमरू जिविताचो दारूक तूं आत्म्याचो कुंवर सरवणेचो. जेजू तूं मोग जीवो, ओमरू जिविताचो दारूक तूं आत्म्याचो कुंवर सरवणेचो. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. ओगेपणांतल्यान आमच्या कुटुंबाक पासत मागुया. ओगणीत काकूतीच्या देवा,
आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडा निरंतरा खालीवंक हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक इलाज. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा मनाची शांती. हे पिडेचेर जे वखद आयलां तें बेगीनूच आख्ख्या संवसाराक परजेक पावूंक आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सोपुर्णायेक पावूंक जेजू तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात. धंदे सोंपल्यात, नोकरी ना, रिणांनी बुडल्यांत. असलेंय सगळें दोयाडकाड जावं उत्पन्न कर जेजू. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावन सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपोटून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.